हालेलुया. म्हजें नांव अनिशा डिसोजा. हांव ब्रह्मवर्थान आयल्या. हांव काळजांत पयले देवाक अर्घा दिवंक आशेता. ताणें आयचो एक 9 दीस म्हाका पळोवंक फोव केल्ल्या खातीर, तशेंच बरी मम्मी डॅडी दिवन म्हाका ल्हान तो आज वर एक बऱ्यान राखल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. हांव अर्घा दिवंक आशेता. हांव 9थान शिकता आसतना हांव भियोन आसली की स्टडीज मस्त कश्ट जातात म्हणून, आनी म्हाका जून एंडाकच म्हाका एग्जाम आहली. एग्जाम आसतना म्हाका मस्त भेन दिसतलें. म्हाका पयले बडी तशें भेन दिसलें. हांवें देवा कडेन मागलें की म्हाका इजी पेपर्सां मेळून दी. पूण हांव कस जाता म्हूण चिंतली. पूण हांवें सगळीं पेपरां पळयतना हांवें चिंतल्या भशेन जावना. म्हाका देवान इजी पेपरां दिली आनी तशेंच पुरान दी. प्रत्येक तरान मॅथ्सान म्हाका बरे मार्क फोव गेल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू. तशेंच आतां पावसाळ्याचे दीस आसतना गेल्या वर्सान ह्या वर्सांत हांव आनी मस्त पयले थावन इस्कॉलाच्या भुरग्यांचे एक्सिडेंटां जातात. आनी पयर आतां ते फियोना म्हणल्या भुरग्याचे एक एक्सिडेंट जाले. हांव देवाक काळजांत अर्घा दिता. म्हाका कांय जायनासतना इस्कॉलाच्या पैणार पुरो वर्स म्हाका राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत अर्घा दिता. हांव ल्हान आसतना म्हज्या घरांतून हांव एकलेच चेडूं आसलेलें. ल्हान आसतना LKG UKG प्रायमरी स्कुलांत हांव एकलेच आसतना आमकां बस फेसिलिटीज ट्रान्सपोर्ट थंय येयनातले रोड सामानांतल्यान. ताकाच हांव ऑटो रिक्षांत वेतली आनी म्हजो फ्रेंड 5 सण्सांत रावतली भुरगीं. आमी वट्ट मेळून इस्कॉलाक वयतली. तशेंच एक दीस इस्कॉलांत हांव पावले उपरांत त्या ऑटो रिक्षांत हांव देंवतना थंय पांय दवरचे कडेन गॅप्स आसतात. गॅप्स आसले कडेन हांवें गॅप्सा भितर पांय दवरून हांव पडल्यान हांव म्हज्या मांड्याक मार जालो आनी म्हाका आस्पत्रेंत एडमीट केल्लें. म्हजी मम्मी सगळीं भियेल्ली. पूण त्या घडये म्हाका देवान राखल्याक हांव देवाक काळजांत अर्घा दिता. तशेंच त्या घडयेतून येतोळ पर्यंत म्हाका हर एक म्हज्या पैणार देवान राखल्या खातीर हांव काळजांत अर्घा दिता. तशेंच मागता सर्व इस्कॉलाच्या भुरग्यां पासून तेणी पॉयंट करतना तांकां राखूंक आनी सर्व पैणाऱ्यांक जेजून म्हाका हर एक वेळार राखल्या खातीर म्हज्या मम्मीक म्हज्या डॅडीक तशेंच हर एक कुट्यांक पैणार येतना म्हाका आनी म्हज्या मम्मीक राखल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. तशेंच ल्हानपण येतोळ भशेन देवाची वळख म्हाका दिल्ल्या, म्हाका बरी आवय बापूय दिल्ल्या मम्मी डॅडीक हांव जेजूक काळजांत अर्घा दिता. तशेंच म्हज्या डॅडीक राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव अर्घा दिता. बरी मनशां आमकां फोव केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. तशेंच देवान म्हाका देवाची जाणवाय दिल्ल्याक बऱ्या देण्यांनी म्हाका भरिल्ल्याक हांव देवाक अर्घा दिता. तशेंच इस्कॉलांत एक्टीव रावूंक एक लेसनां बोरींग आसतात. हांव देवा कडेन मागतली म्हाका न्हीद येयनाशें या बोरींग जायनाशें म्हाका जागोनूच दवर म्हूण हांव देवाक मागतली. तशेंच म्हाका पुरो क्लासींत बऱ्यान एक्टीव जावन रावूंक देवान म्हाका फोव केल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. आनी हर एक वेळार आमकां राखल्या खातीर हांव देवाक अर्घा दिता. तशेंच म्हज्या देवान म्हाका येतोळ पर्यंत राखून बरें समजून दवरल्या खातीर हांव ताका अर्घा जावन एक गीत गावंक आशेता. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. मोच्या जेजू मोच्या सोम्या, मोच्या देवा मोच्या जिवा, सांडी नाका सोडी नाका, पावतू म्हाका हर एक दिसा तुजे बगर म्हाका जिवंक नाका. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता.
मोच्या गोळ्या मोच्या इष्टा मोच्या सैर्या मोच्या सूर्या मोच्या मोगा मोच्या राय कोणी नाका जाय तू म्हाका तुजे विणे म्हाका रावूंक नाका येता तुझ्या मंदिरान सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरान सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या मोच्या वेळा मोच्या काळा मोच्या थळा मोच्या बोळा मोच्या श्वासा मोच्या आत्म्या मोच्या धन्या मोच्या सोम्या तुझे विणे म्हाका कोणी नाका येता तुझ्या मंदिरान सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरान सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या. प्रेज द लॉर्ड.